बरोबर होऊन समोर सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्तीन आणि माना उतरले आयकोंक आमकां समर्पून पवित्र ह्या बलिदाना येया गाव्या सर्व एकाच दाळ्या उल्लासून त्रिएक देवा गीतां गायनांनी अर्गां दिव्या ताणे केल्या उपकारा येया गाव्या सर्व एकाच दाळ्यान उल्लासून त्रिएक देवा गीतां गायनांनी अर्गां दिव्या ताणे केल्या उपकारा. भाऊ भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या तेसावां पासत प्रत्येक जावन आमी भेटयत हांव आनी त्याच वेळार आमच्या फिरगजेंतल्यान व्हड जावन आदल्या हप्त्यांत परगांवांत देवादीन जाल्ल्या जोझफ मायकल पिंटो ताच्याय आत्म्याच्या सासण विशवा खातीर मागोवंक ताच्या कुटुंबांनी आमकां विनंती केल्या. ताची आशा आशिल्ली खंय ह्याच फिरगजेन ताचें मरण करूंक जाय म्हणून, पूण आतांची परिस्थिती अशी आशिल्ल्यान ताचे मरणाची रीत भोवशा परगांवांत जातली. ताचे पासत ताच्या दुखेस्त कुटुंबा पासत आमी मागया. सांगातास आमच्या घरांनी आशिल्ल्या परगांवांत आशिल्ल्या सर्व आमच्या फिरगज घरांचो तशेंच आमच्या मोगाच्यांचो उडास आमी काडया आनी हें बलिदान त्रिएक देवाक आमचे मदें स्वागत करून आमी भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा पवित्र त्रित्वेची वा सांतीसिम त्रिंदादीचें फेस्त संभ्रमता. हांवें पाती येता एक देव आनी एका देवातें तेग जण आनी आमच्या भावार्थाची बुन्यादच म्हूण आमी सांगयत पवित्र त्रिंदाद. आनी आज सगळ्या संवसारार विस्तारून आसली पवित्र सभा भाग्यवन सांतीसिम त्रिंदादीचें फेस्त आचरण करता आसतना त्या त्रिएक देवाक आमी अर्गां दिवया. आमकां रोचून आमचें पालन पोशण केल्ल्याक, आमकां सोडवण हाडलेल्याक आनी सक्रामेंतांद्वारी आमकां सदांच पवित्र कर्ण कृपेन आमकां नेटयल्ल्याक. हे मिसाचें बलिदानी आमी त्रिएक देवाच्या नांवी आरंभ केलें. त्रिएक देवाच्या नांवी आमी तें संपयतले. आमचें सगळें जिवीत त्रिएक देवाच्या बोवारी बांदून हाडलां. आमचो भावार्थ त्रिएक देवातय पवित्र त्रिंदादीतय सदांच तो उच्चारूंक, त्रिंदादीचो मोग करूंक आनी ताच्या मोगाच्या सावळेन जिवंक आमी सदांच प्रयत्न करया. एक घडीभर मौनपणी हें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया. आमची अस्खतकाय, आमचें उणेपण देवा मुखार आमी वळखुया. सबार फावटी पवित्र त्रिंदादी थंय आमचो दुबाव, थोडे फावटी हो मिस्तेर आमकां समजनासतना आमी कितेंय दुसरें चिंतलें आसा जावंक पुरो. देवाची काकुळटांनी बोगसांनी मागया. सगळ्या संवसारा खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया. सबारशा लाखांनी लोक पिडे वरवीं कोसटोन आसा.
तांची सेवा साकरी करून तांचे जतन करच्या धाकटेरां पासत नर्सां पासत आनी सर्वां पासत ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. आमची हस्कत काय देवा मुखार वळखून सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेवो सदांच सांकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया, सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून. आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मारून घे. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या अखंड जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गुट मनशांक उगडापो केलोय. खरो भवार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय. देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रस्ताप आमी गायता आनी ताचे सक्तेच्या परजळीत करण्यांनी तिचें एकपण वळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी प्राणिपात करता आनी सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाखणता
आनी ही आमची भजन तुमकां मानो म्हणून मागता. आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वस्परान फरमायिल्ले प्रमाणे मोइजे फातराच्यो 2 फळयो हातींत घेवन सिनाई पर्वताचेर चडलो. सर्वस्पर एका कुपांतल्यान सकला देंवून ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वस्पर म्हणलें नांव परगटलें. सर्वस्पर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वस्पर सर्वस्पर, दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सावकास, मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. मोइजे तक्षण धरणीर सरपटलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें, सर्वस्परा, हांव तुका मानवालां जाल्यार दया करून आमचे सांगाता ये. वय, हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो चुकी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजे दायजी करून स्विकार कर. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आमच्या पुर्वजांच्या तेंपा. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजे महिमेवो पवित्र नाम. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या महिमेच्या मंदिरांत. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजाच्या सिंहासनार. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी बडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा, संपूर्णकाय जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया. एक मनाची जाया, समाधान जोडा. तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेकाक नमान करा. समेस्त भक्त तुमकां नामान धरतात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. Alleluia, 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 alleluia.
सोम्या तुझी सदा बाळता सासणीची विणगीता सर्गी वाटेर उजवाड फांता जिणयेक आधार दिता Alleluia, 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या 11 जण शिस गालिलेयाक गेले आणि जेजून तांकां मेळून सांगल्या दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांच्या भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यान वचूंक नातुल्लो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या, देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यान तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. देवाचे उतर हे वाखरणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पवित्र त्रिंदादीचें फेस्त आज आमी संभ्रमता आसतना ह्या आमच्या भावार्थाच्या बुन्यादीचेर, भावार्थाच्या वर्त्या सताचेर आनी आमच्या भावार्थाच्या वर्त्या मिस्तेराचेर थोडो वेळ आमी आतां नियाळ करया. संवसारांत जियोवचो लोक आपणा वरवीं बळिश्ट एका सत्तेक पाती येता. संवसारार खंयच्याय सुवातेक आमी या, खंयच्याय प्रदेशाक आमी या, थंयसर असो लोक आपणा वरवीं बळवंत एक सकत आसा, आपणा वरवीं सक्तिवंत एक सकत आसा म्हणून पाती येता आनी त्या सक्तेक आराधन करता. देवाचेर पातयणींच ना, हांव देवाक पातयेच ना म्हणलो मनीसय ताच्या काळजाच्या गुणायेंत देव म्हणल्यार सक्तेक ताच्या जिविताच्या एका न्हय एका घडयेपणी पातयेता खरें. एक फावटी एकलो व्यक्ती मरणाच्या तणीर आसलेल्या वेळार ताच्या कुटुंबाच्यांनी एका याजकाक ताचे सरशीं धाडलो. खंय तो व्यक्ती देवूच ना म्हणून वाद करनासलो, देवाचेर पातयेनातलो एक नास्तीक. पूण ताच्या कुटुंबाच्यांची आशा आसली ह्या याजकाच्या बेटे वरवीं तो मोरच्या घडयेपणी देवाचेर विश्वास दवरून आपणाची चूक वळखून सर्गाक वचूं दी म्हणून. पयले फावटी याजक ताचे लागीं गेलो. याजकाक भितर घेवंक तो पळोवंक ना. याजक ताचे लागीं गेल्ल्या वेळार कांयच परवानांतल्या बरी ताणें वर्तन केलें. याजका कडेन उलोवंक कसो तो तयार नासलो. याजकान कितले प्रयत्न केले जाल्यारय ताणें गणनेच करूंक ना. परिस्थिती बिगडली, आनीकी चड पिडेस्त जालो आनी आपूण मरता कोण ना म्हूण भियान तो आसतना ताच्या कुटुंबा कडल्यान त्याच याजकाक ताणें आपयलें खंय आनी निमाणें ताचें काळीज त्या याजका मुखांत्र
देवाक ताणें उक्तें केलें. सगळी जिणी देव ना म्हूण वाद केल्लो व्यक्ती मरणाच्या घडये देव आसा म्हणून वळखता आनी आपणाचें काळीज देवाक उक्तें करता. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत दोन तरांचे धर्म आसात. दोन तरांचे धर्म. एक धर्म मनीस देवाक सोदून वेता आनी तो मनीस देवाक सोदून वेता आसतना ताच्या की बळवंत सत्यवंत कितें ताका दिसता की तें देव म्हणून पाती येता आनी ताका देव म्हणून आराधन करता. ह्या संवसारांत साबार धर्म आसात. आमचेच बोवारी आसात थोडे धर्म. ते तांच्या की बळवंत एका सत्येक नमस्कार करतात. वस्तूक जावंक पुरो, देवान रचल्या खंयचे एका रचनेक जावंक पुरो, आपणा वरवीं बळवंत सकत म्हणून तांचे प्रयत्न ते देवाक सोदचें आनी अशें देवाक सोदून वेचो एक धर्म. आनी एक धर्म आसा भाव भयणीनो, आनी की 3 धर्म आसात. देवान ताकाच ताज्या परजेक उगडापें केल्लो धर्म. आनी आमचो धर्म कातोलीक बोवार्थ आनी आमचो क्रिस्तांव धर्म असोलो एक धर्म जावन आसा. आमी आमच्या काळजांतावन देवाक सोदून वेता आसतना आमचो देव खंयी पयस गुड्या मोल्यांनी वा मरुभुमीन खंय पयस रावून आमचे सोबाय पळोवचो देव न्हय. आमच्या धर्मांत आमी पातयेवचो देव तो आमकां मेळोवंक येता मात्र न्ही, तो ताकाच आमकां उगडापें करता. आपूण कोण म्हणून तो ताज्या परजेक कळीत करता. कित्याक त्या देवाक ताज्या परजे सांगता एका मोगाच्या सळावळींत, एका मोगाच्या बांदांत, एका मोगाच्या संबंधांत जियोंक जाय. आमचो देव आमचे तोंड पयस आसचो, पयस रावून आमचे सोबाय पळोवचो देव न्हय. आमचो देव आमच्या जिणयेंत आमचे सवें एक जावचो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमचे सांगता आसचो देव. इमॅन्युएल, देव आमचे सांगता आसा. तर भाव भयणीनो, ह्या देवान आपणाकच कशें आमकां उगडापें केलां. आमच्या देवान ताकाच आमकां उगडापें केलां की तो त्रिएक म्हणून. एक देव पूण त्या एका देवातय तेग जण आसात. एक मिस्तेर एक आनी तेग कितें गी वय. एक देव आनी त्या एका देवातय तेग जण आसात. तांचे मिसां वेगवेगळे पूण तांचो सैम एकच. आदी आसले अखेर पर्यंत आसतले आनी ते तेग जण एक देव जावन आमची जतन घेवन आसात. त्या देवानच आमकां तें उगडापें केलां. आमी उत्पत्ती ग्रंथांत 1 अध्याय 24 वळींत अशें वाचता. आमच्याच रुपाचो सारक्याचो मनशाक आमी रचुया. आमच्याच. आमी आमच्या म्हणटा आसतना एका वरणी चड जण, बहुवचन थंयसर. आनी आमी थंयसर वाचता सर्वेस्पर देव म्हणटा आमच्या स्वरुपाचो आनी सारक्याचो. आमचो म्हळ्यार एका वरणी चड म्हळ्यार त्रिएक. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो. परत एक फावटी उत्पत्ती ग्रंथांत 3 अध्याय 22 वळ आमी वाचता. आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. आतां मनीस बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. म्हळ्यार मनीस देवा बरी जाला. आमचे सारको म्हळ्यार एका वरणी चड. त्रिएक. परत उत्पत्ती ग्रंथांत 3 अध्याय 22 वळ आमी वाचता. या आमी सकला देवया. आमी सकला देवया. परत थंयसर आसा उल्लेख बहुवचनाचो एका वरणी चड. आमी सकला देवया. इसाया प्रवादी देवळांत देवाचें दर्शन ताका जाता आसतना थंयसर ताका एक ताळो आयकता. हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? आमचे पासत. परत्यान एक फावटी थंयसर ताका ताळो आयकलो. तो ताळो म्हणटा आमचे पासत आमी कोणाक धाडूं? आमचे पासत. बहुवचन थंयसर एका वरणी चड. अशें भाव भयणीनो, परण्यासोल्ल्यांत आमी सबार कडेन वाचता. सर्वेस्पर देव ताकाच एका वरणी चड तेग व्यक्ती म्हणल्या बरी आमकां दाखोवन दिता. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें मत्तेवाचो
वांजेल 28 अध्याय 17 वळ जेजू म्हणटा, देखून वसा समेस्त परजांचे शीस करा, बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां स्नान दिया. म्हळ्यार त्रिएक देवाच्या नावी स्नान दिया. जेजूय थंयसर कळीत करता की देवा बापाच्या, पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी, त्रिएक देवाच्या नावी, एक देव ते एक जण, त्या त्रिएक देवाच्या नावी स्नान दिवंक जाय. भाव भयणीनो, जेजून ताच्या जिवितांत सबार पावटी त्रिएक देवाचो हो गोट, हो मिस्तेर आमकां कळीत केल्लो आसा. जेजून सबार पावटी सांगलें, ताणें लोकांक शिकोवन दिता आसतना, बापान म्हाका धाडला, बापान म्हाका धाडला, बाप म्हाका वळखता, बापान म्हाका सांगलां, बाप म्हजो मोग करता, हांव बापाक वळखता, हांव बापाचो मोग करता, हांव आनी बाप एक. आनी अशें कितले फावटी जेजून ताचो आनी बापाचो संबंद तो दाखयल्लो आसा. आनी बापा विशयान तो शिकयता. आनी मुंदरून हो संवसार सांडून वेच्या पयलीं ताणें म्हणलें आसा, हांव तुमकां एका पाराक्लिताक धाडटलो, एका मजतदाराक धाडटलो, हांव वेतच बाप तुमकां पाराक्लिताक धाडटलो, तो येतलो, हांवें कितें शिकयलां तेंचो तुमकां तो शिकयतलो, हांवें शिकयलें तुमकां बऱ्या तरान समजूंक आदार दितलो. आनी अशें पळयता आसतना भाव भयणीनो, आमी परन्या सोल्ल्यांत त्रिएक देवा विशीं उल्लेख केल्लो वाचता समजता. जेजून ताच्या शिकवणेंत त्रिएक देवा विशीं आमकां शिकयलां. तो बापा विशयान शिकयता, तो आमकां कळीत आसा, आमचो सोडवणदार जावन आयिल्लो, पवित्र आत्म्या विशयान तो आमकां सांगता. आनी अशें आमकां खरेपणी समजता की आमचो देव एक आनी ते एका देवातय ते एक जण आसात. ही आमच्या भावार्थाचें वट्टें सत जावन आसा. आज आमी त्रिएक देवाचें फेस्त आचरण करता आसतना आमच्या भावार्थाचेंच फेस्त म्हणून आमी सांगयेत. आमचो भावार्थ त्रिएक देवाचो भावार्थ. आमची सगळी आत्मीक जिणी आमी पळयोवंक जाल्यार सगळी आमची आत्मीक जिणी ह्या त्रिएक देवातय गुंतून हाडला. आमचो पवित्र पुस्तक आमी वाचया, परनो सल्लो सगळो देवा बापा विशयान आमकां शिकयता. नव्या सोल्ल्यांतले सुरविल्ले ते 4 वांजेल जेजूच्या जिणये विशयान आमकां शिकयतात. ताजे उपरांत धर्मदुतांची कृत्या तावन उगडापण ग्रंथ पर्यंत जेजू विशयान शिसांनी शिकयल्ली शिकवण आनी पवित्र आत्म्याचें तें मिसांव आनी तें काम आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना त्रिएक देवा विशयांत आमी मागता, आमी वाचता. कसलेय मागणें आमी सुरू करता आसतना, जावं मिसाचें बलिदान, खंयचेय मागणें आमी सुरू करता आसतना त्रिएक देवाच्या नांवी आमी सुरू करता, त्रिएक देवाच्या नांवी आमी अखेर करता. आमच्या बापा मागणें आमी म्हणचें तें जेजून आमकां शिकयल्लें, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बळान देवाक आमी बापा म्हणून उलो करचें. थंयसर पवित्र आत्मो आसा. सतमंत मागणें, त्या मागण्यांत ह्या त्रिएक देवाचीं सतां आसात. भावार्थाचें विधान, बरवशाचें, मोगाचें, दुखीचें विधान, हातूंत आमी त्रिएक देवातें प्रत्येक देवा बापातें भावार्थ, ताचें तें आमचो बरवसो, ताचें तें आमचो मोग आनी आमी केल्ल्या चुकीचें बोगसाणें ताजे कडेन मागचें. परत थंयसर त्रिएक देव आसा. आनी अशें सगळीं आमचें मागणें जावंक पुरो सगळो आमचो भावार्थ त्रिएक देवातें बांदून हाडला. धा उपादेश आमच्या भावार्थी जिणयेक जियोवंक आमकां उपकाराक पडचे आनी तशें देवान आमकां दिल्ले. सक्रामेंत, पवित्र त्रिंदाद आमकां पवित्र करूंक आसा करचे ते वांटो. पवित्र हें सगळें आमी पळोवंक गेल्यार भाव भयणीनो, आमची जिणी त्रिएक देवातें बांदून हाडल्या आनी तें फेस्त आज आमी संभ्रमता. तर भाव भयणीनो, ह्या फेस्ता वेळी कसलो संदेश आमी घेवचो? पवित्र त्रिंदाद एक मिस्तेर जावनूच उरतलो, कित्याक तो एक मिस्तेर. बाप, पूत, पवित्र आत्मो ते एक जण, एक देव आमकां सारकें समजूंचें ना, समजोवची आमकां गरज ना. आमी पातयेल्यार पुरो, आमी ताचे थंय भावार्थ दवरल्यार पुरो. ह्या संवसारांत असले नांवाड्डीक मनीस
वरते सांत बुद्धवंत मनीस शिकवी मनीस राय राणयो आनी हे सगळे त्या त्रिएक देवा थंय पातयेल्यात आनी ती आज सर्गी थंयसर नेकेत्रां बरी परजळटात. तांकां भोवशा सवाल आयिल्लें कोण ना, पण तांणी फात येवन त्या त्रिएक देवाक तांकां समर्पण दिल्लें. तर त्या बुद्धवंत ग्रेस्त नांवाडीक मनशांनी तें केलां. आमी तितलेंच करया. त्या त्रिएक देवा थंय आमचो भवार्थ आमी घट दवरया, आमी पातयेया आनी त्या त्रिएक देवा थंय आमचो विश्वास आमी दवरया. दुसरें भाव भयणीनो, त्रिएक देव वा पवित्र त्रिंदाद आमकां मोगान जियोवच्याक एक आदर्श जावन आसा. त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तें कुटुंब एक मोगाचो संबंध तांचे मदें. बापा तावन पूत आयला, पुता उपरांत पवित्र आत्मो आयलो, बापान पुताक आनी पवित्र आत्म्याक धाडलो, बापान शिकयल्लें पुतान केलें, एक मोगाचो संबंध तांचे थंय. आमी कुटुंबान जियेत आसतना आमी वडिलां आसांव, भुरगीं आसांव, दादलो आसा, स्त्री आसा, भुरगीं आसात, आमी त्या पवित्र त्रिंदादीच्या मोगा बरीच आमच्या कुटुंबांत आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. जावंक पुरो कुटुंबाचो वडील देवा बापाच्या स्थानार आसल्या बरी, कुटुंबांतली ती स्त्री आवय जेजू क्रिस्ताच्या वा पुताच्या स्थानार आसल्या बरी, भुरगीं पवित्र आत्म्याच्या. हो संबंध एक पवित्र संबंध. त्रिएक देव एका कुटुंबा बरी जियेता आनी आमी त्या कुटुंबान जियोंक आमी प्रयत्न करचे. तिसऱ्यान भाव भयणीनो, आमी दीस वेता आसतना ह्या पवित्र त्रिंदादीच्या भवार्थांत घट आनी दृढ जावचें. आनी तें आमी करूंक जाय जाल्यार देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. देवाचें उतर वाचता आसतना तो देव आमकां ताकाच त्रिएक जावन आमचो रचणार, आमचो सोडवणदार आनी आमचो पवित्र करणार म्हणून आमकांच तो उगडापो करता. आनी अशें आमी आमच्या भवार्थांत वाडोवन येता. आमी आमचे प्रयत्न करूंक जाय, खालतेपणी आमी करूंक जाय. भाव भयणीनो, थॉमस आक्विन पवित्र सभेचो एक नांवाडीक सांत म्हूण येत, नांवाडीक देवशास्त्री, इतलो बुद्धवंत मनीस. ताणें देवा विशयांत ह्या मिस्तेरा विशयांत मस्त बूक बरयल्यात, मस्त संगती ताणें बरयल्यात. आनी तो थोडे फावटी इगर्जेंत थंयसर दिंबेर पळोवन आसतना, मागोवन आसतना तो खंय आसा कितें म्हणून ताका समजनासलेलें खंय. एक फावटी तो इगर्जेंत थंयसर मागणें करनासतना एक फ्राद वो कितें करता गे म्हणून पळोवंक थंय कपेलाक तिळून गेल्ल्या वेळार हो व्यक्ती थंयसर कुर्सा लागीं सोम्या कडेन अशें एका मोगाच्या सळावळीन उलोवन आसल्या बरी ताका पळोवंक मेळ्ळें खंय. आनी दुसरे दिसा थॉमस आक्विनान मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एक विशेष दर्शन ताका जालें. ताजें सगळेंच रूप बदल्लें. मिसांनी सगळें जाल्ल्या उपरांत तो उरिल्ल्या फ्रादांक म्हणालो खंय, म्हाका आज असलो एक अनुभव जालो की, आनी त्या अनुभवा वेळार म्हाका भोगलें हांवें देवा विशयांत कितलें बरयलां, कितें पुरो बरयलां तें कांयच न्ही. सागरांतल्या एका उदकाच्या तेंब्याक तुलन करीन जाल्यारय तितलें न्ही. देव तितलो अगाध आसा, देव तितलो उरतो आसा, देव तेदो व्हडलो मिस्तेर जावन आसा. भाव भयणीनो, त्रिएक देव हो एक मिस्तेर आमकां समजूंक आमच्या तकलेच्या त्या चिंतपान आमी राजावीक तरान आमी तें समजूंक प्रयत्न केलें जाल्यार भोवशा आमी घुस्पटतले. आमी मुखार वचूंक साध्य जावचें ना. आमकां गरज ना. आमचो देव सत्यवंत, ताणें आमकां उगडापें केलां. तो त्रिएक देव म्हणून आमी पातयेवचें, आमी बरवसचें आनी त्या देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवचें. आज त्या त्रिएक देवाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना त्रिएक देवाक आमी हरसिया, अर्गां दिवया. आमचे थंय दाखयल्ल्या दये खातीर, ताज्या मोगा खातीर, ताणें आमचेर उतरल्या सर्व आशिर्वादां खातीर. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी विशेष कश्ट आमी भोगून आसाव. संवसारार विशेष तरांचे त्रास कश्ट आयिल्ल्या वेळार त्रिएक देव, देव बाप आमचो रचणार विशेष तरान आमकां सांबाळन आसा. आमचो सोडवणदार जेजू सर तराच्या वायटांतले आमकां निवारण आसा. इगर्जेक आमकां येवंक जायना जाल्यार पवित्र आत्मो आमकां पवित्रपणी आमच्या घरांनीच आमकां सांबाळन आसा, आमचें जतन घेवन आसा.
त्या त्रिएक देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पून दिवया. त्या भवार्थान दिसपट्टें वाडोवन येवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. सतमंता मागण्यांत भवार्थाची सतां आटापून आसात आनी हातूंत त्रिएक देवाची ती सतां विशेश तरान आमी उसारूंक आसा. तर घट्ट ताळ्यान आमचो भवार्थ आतां आमी उसारया. सतमंतान देवाक स्वर पगडतरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समवलो अंकुर मोरयेंत जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो ताका निकेलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, त्रिएक देवातें आमचो भावार्थ आमी उचारलो. त्याच भावार्थान आमच्यो गरजो आनी आमची मागणी काकुळदारा बापा समोर आतां आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन वच्या आमच्या बाबा साहेबाचेर, आमच्या दियेसीच्या गोवळ्याचेर, सोमेस्त गोवळी बापांचेर, धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजे बेसांव घाल. तांचे मिसांव वावर पवित्र तिनादीच्या स्पिरितान भरलेलें तसलें कर म्हूण आमी मागतांव. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व राजकीय फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो सेवेच्या आनी मोगाच्या स्पिरितान जारी करूंक आनी तांचे ताबेन दिल्ले परचेक मोगान चलोवंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरकजीच्या सर्व पिडेस्त आनी प्रायेस्त भावा भयणींक तूं सांभाळ. तांणी भोगचे एकसुरपण कश्ट पयस करच्याक कुटुंबाच्या सान्याची जतन आनी मोग तांकां सदांच लाभाचो कर म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. नवे शिकपा वरस सुरवातच्या सर्व आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जनांनी ह्या सगळ्या वर्सां उर्बेन लिसाव करूंक तांकां तुजो उजवाड दी म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जनांक आनी भुरग्यांक तुका समर्पितांव. पवित्र तिनादीच्या आदर्शा खाल आवय बापयक वडिलांक मान आनी गौरव दिवंक आनी कुटुंबाचो बांद दिसपट्टे घट करूंक तांकां आधार दी म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवारी हजार जालेल्या आमच्या फिरकजीच्या सर्व कुटुंबांचेर तुजें बेसांव घाल. एवकारिस्ताच्या बोळान आनी पवित्र त्रिनादीच्या सक्तीन सर्व कुटुंबांनी माया मोग आनी एकवट रास करून दी आनी दिसान दीस वाडोवन दी म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी गरजां खातीर मौनपणी आमी मागया. आनी ह्याच वेळार COVID-19 ही पिडा संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांनी विस्तारून सुमार 60 आनी 5 लाखांच्याकी चड लोकांक ही पिडा लागल्या म्हणून आनी सुमार 3 लाखांच्याकी चड लोक ह्या पिडे वरवीं संवसारार मरण पावला. आमच्या देशांत लागीं 3 लाख लोकांक लागीं 5.5 तावन 6,000 लोक आमच्या देशांत मरण पावलो आसा. सोम्याक आमी उलो मारया. सोम्या, तूं आमची बिरमोत पाव. आमचेर तुजी दया दवर. आमची काकुळट कर. ह्या पिडे वरवीं कश्टांतल्यांक सवकासायेतून दी. तांकां तूं आपड. तांकां तूं गूण कर. ही पिडा आपणाक लागत गी म्हणल्या भियान आशिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सुरक्षेतून सांबाळ. ह्या पिडे वरवीं सबार लोक कश्टांत आसा. डाक्टर, नर्सां,
आस्पत्रेची शिबंदी आपणाचो जीवच रिस्केर घालन आपणाच्या भलायकेची पर्वा करिनासतना असल्यांची सेवा करनासा पिडेसांची सेवा करनासा सुम्या तांची सेवा तुका मानवली जावं दी. ह्या पिडेतावन तांकां तूं पयस दवर, बऱ्या भलायकेन तांकां तूं सांबाळ. तांच्या त्यागाक सॅक्रिफिसाक तुजो आशिर्वाद तांचेर हाडचो. पिडे वरवीं कश्टांतल्यांक आपण बेगीनच तूं गूण कर. घरांत हांव पयस आसून काम वचून दिसपट्ट्या ग्रासाच्या तत्वारार आशिल्ल्या मुखार कितेंगी म्हूण चिंतून भियेवन आशिल्ल्या वाटेर सांपडलेल्या तुज्या भुरग्यांची तूं दया कर सुम्या. तूं आमचो देव, तुजे शिवाय आमकां कोणूच आसरो ना. आमी तुका उलो मारनासल्या आज तुका आमी परत उलो मारता. ही पिडा संवसारार विस्तारून आसली तुंच भस्म करून उडय सुम्या, नाश कर, अखेर कर. आनी आमी तुज्या भुरग्यांनी आमचें आदलें जिवीत बऱ्यापणी जिवंक तुजो आदार दी. आमी चूक केल्या वय संवसारान तुका कुशीन दवरला, तुका पयस दवरला. संवसारार सर तुज्या भुरग्यांनी तांच्या पाताक वळखशें तांच्या काळजांत परिवर्तन हाड आनी मुखार तुज्या मोगान जिवंक आमकां सर्वांक तूं आदार दी. सुम्या आमच्या घरांनी आसल्या मालगाड्यांक, पिडेस्तांक, परगांवांत आसल्या आमच्या फिरगसगरांक, आमच्या मोगाच्यांक, नेणट्या भुरग्यांक, काजरी जोड्यांक, एकोड्यांक, आवकवाऱ्यांक, सगळ्यांक आमी तुका समर्पण दिता आसतना तूं आमकां राख, तुजो आदार आमकां दी आनी तुज्या मोगान, तुज्या कृपेन आमकां सांबाळून व्हर. ही सर मागणी तुका आमी भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. संतोष भरितायच्या वर्ध्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका, स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. उंदो गोवासो वायदाकांचो फळ वावडीचो आमच्या कश्टांचो. उंदो गोवासो वायदाकांचो फळ वावडीचो आमच्या कश्टांचो. स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या. स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्तामासान क्रिस्ताच्या. संतोष भरितायच्या परत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता परत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. बाबा भयणीनो, ही आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेश्वर म्हणून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उच्चारन तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां वपललें बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया.
दिन वासुया भय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकच सर्वेस्पर पूण तुमी एकच देव आसता एकच जड न्हय बगार एकच देव सैमाचे तेग जण तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुजे महिमेचो गुट आमी थीर भावार्थान सतमानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तेच अंतर नासलेली महिमा कालतेपणी वळखता खऱ्या आनी सासनाच्या देवा हे एकल्या जणाचो विशेष गुण आनी त्या गायचे एकच सैम आनी समसारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता हेच महिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गींचे दळबार एकाच थळ्यान तुजें कीर्तन निरंतरी गायता दळबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशे वरवीं कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया तुझे मरण आम्ही समरंका तुझे पुनर्जीवन पण
आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अथ्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्ज तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगेवन जोजे तिचो भोव निश्कळवंत पती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन देव घेवन सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवाय आसो. एकामेकाक जेजून आमकां दिल्ली शांती आमी दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी.
बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शळी ही संवसाराचे आनी आमचें पाप काडटा ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां. आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. भाव भयणीनो, आमकां इगर्जेक येवन क्रिस्त प्रसाद स्विकार करूंक फावो जावंक ना. आतांच्या परिस्थिती वरवीं हिमेसाचें बलिदान आमी पळोवन तातूंत भाग घेवन आसतना आमच्या काळजांतच सोम्याक स्विकार करच्या अत्रेगान हें मागणें आतां आमी करया. हांवें शिकोवचें मागणें म्हज्या उपरांत तुमी म्हणचें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव पातयेतां. हांव सर वस्तूं प्रास सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अत्रेकतां. म्हज्या आत्म्यान घेवंक अत्रेकतां. जेजू हे घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगोन धरतां. हांव तुका वेंगोन धरतां. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजे थावन केदिंकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. आमेन. जेवण सर्गीचे जेजून आमकां वांचे अत्रेकार आमी सेवचे के देवर ते भाग आमचे पवित्र जेवण सर्गीचे जेजून आमकां वांचे अत्रेकार आमी सेवचे के देवर ते भाग आमचे आमच्या सोम्या आनी आमच्या देवा जिवीत दिवच्या निजा देवा तुजें सगळ्यात मास तूं आमकां वांटाय मोगान आमचे थंय एकवटाय पवित्र जेवण सर्गीचे जेजून आमकां वांचे अत्रेगान आमी सेवचे के देवर ते भाग आमचे आमच्या राया
तुझे वेदी सरशी आम्ही येता पवित्र प्रसाद भक्तीन सेवता पवित्र जेवान सर्गीचे जेजू आमकां वांचे पत्रेगान आमी सेवचे केदे वर्ते पात आमचे प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देव आमच्या बापा, ह्या दबाजीक परबे दिसा तुका तुझ्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान प्राणीपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान अदीक अदीक आमकां बरें आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक संपुडायन एक कर. हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी सर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतरी दिनवासनी आनी वाकाणी जावं म्हणून मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, येदोळसो तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो येवच्या शनवारात हांव म्हणजे येवच्या शनवार आयतारात हांव परत आमी इगर्जेन मिसाचें बलिदान चलोवन व्हरूंक साध्य जातलें तशें करियेत म्हणून आमकां सांगलां. पूण त्या विशयंत थोडी नियमाय आसतलीं. मुखल्या दिसांनी भोवश्या सोमारा मंगळारा तितल्याक गवळीक परिशदेच्या सांद्यान सवें कशी मांडावळ घालची म्हणून सगळें आलोचन करन विचार विनिमय करन आमी निर्धार घेतले हांव आनी त्या उपरांत तुमकां आमी कळयतले हांव कितल्या वेळार मिसां आसतलीं, कोणें खंयच्या मिसाक येवचें कितें ह्या विशयांत आमी मांडावळ घालूंक आसा. भोवश्या मिसां आमी चड करतले हांव आनी थोड्या लोकांनी चड मिसां आसतना येवन सकाळांनी मिसांत भाग घेवंक साध्य जावच्या बरी आमी मांडावळ घालतले हांव. पूण कितें नियमां सरकारान आमकां पाळीजे म्हूण सांगल्यांत ती आमी पाळीजेच आसतली. थोडो काळ आमकां कस जातलें. आमी सोंसणिकायेन देवाक उलो मारन ही सगळी स्थिती शांत जावं दी म्हणून मागणें करया. आनी मुखार कितें मांडावळ आमी घालता त्या विशयान तुमकां आमी कळीत करतले हांव. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सव्वें आसो, तुमचे सवें आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. तूंच म्हजो धीर आधार, तूंच म्हजो सांबाळणार. तूंच म्हजो धीर आधार, तूंच म्हजो सांबाळणार. वेता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाय हांव मागता. रमेश साहेबिनी आम्हा पासून विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगेवो
देवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.